नमस्कार. हांव जलेश राऊत. देवाक बोडगेश्वराक पांयां पडोन आमी थँक्यू म्हणटा देवाक, कित्याक आमी जी आमची जर्नी स्टार्ट केल्ली ती हांगाच्यान स्टार्ट केल्ली आनी सोंपयली हांगासर. देवान आमकां कांय त्रास करचे आदी कांयच म्हणजे कांयच ना, वेवस्थीत परत हाडलेलें आसा. आयज तूं हिमाचलची हालत पळयल्या जाल्यार अर्दे व्हांवन गेल्ले आसा. तेन्ना आमी येतना आमकां रील्स दिसताले वयता थंय मनाली जाल्यार ऑलरेडी वॉशआवट जाला, स्पिती वॉशआवट जाला केन्ना आमी थंयच्यान येवन. सो हांव बोडगेश्वराक खरेंच देव बरें करूंक म्हणटा की आमकां सुखरूप हाडलें. तशीच आमची आई आमकां वयतना आशिर्वाद दिल्लो हांगासर, तशी आमकां रिसीव करपाक येयल्ली आसा. तशी आमची फॅमिली ही जर्नी आसा ती आमी चौग फ्रेंड दामू, प्रदोश आनी राजेश हे आमी कॉलेज फ्रेंड. म्हणजे ऑलमोस्ट आमी 32 वर्सांली आमची फ्रेंडशीप चालू आसा फ्रॉम 11 टील डेट ऑफ टुडे. आनी आमची एक ड्रीम आसली. ड्रीम म्हणजे कितें, ह्यान पयलीं हांवें 3 रायडी मारल्या. एक रायड मारल्या पयलीं फ्रेंडा वांगडा, जेन्ना म्हाका एक्सपिरियन्स मेळ्ळो ती बी हांवें मोटरसायकलीन मारल्या. मागीर हांवें म्हाज्या चेड्याक घेवन मारलें, ती बी तशी हो सेम रूट फ्रॉम गोवा, काश्मीर, कन्याकुमारी आनी बॅक ते. आनी तशें म्हाज्या फ्रेंडांची इच्छा आसली की आमी लेह लदाख करचें, पूण एज फॅक्टर जाल्ल्या कारणान आमकां ते बायकान वचोंक जायनासलें, मोटरसायकलीन आमकां पॉसिबल नासलें. सो आमी कारीन या म्हटलें. आनी ही तयारी करपाक जवळ आमकां 3 म्हयने लागले. 3 म्हयने कितें घेवप कितें ना सगळें A to Z बरोवन करप. प्रत्येक मनशाक आमी जबाबदारी दिल्ली. दामूक एक जबाबदारी दिल्ली, प्रदोशाक एक जबाबदारी दिल्ली, राजेशान एक जबाबदारी घेतली. ती प्रत्येकान जबाबदारी वेवस्थीत केल्ली आसा आनी बरी जाली. कांयच अडचण येवंक ना, कसलीच आमकां अडचण येवंक ना. सांगपाचें म्हटल्यार आमी गुळयाच्या पोतान ते गाडयेक वारो मारपाक पंप, टोईंग रोप ओडून गाडी म्हणजे गाडी शिरकाल्यार थंय तुमकां खबर आसता चडशे जाणांक की थंय क्लायमेट आनी कशें कितें आसता तें. थंय रस्तेच नासता एक्चुली, अशें व्हांवून गेल्ले आसा, तितून गाडी काडची पडटा. आमी एक एक कडेन अक्षरशः आमी शेणलेल्या भशेन शेणलेले. अशें दिसता फुडें कांय ना आनी फाटल्यानूय कांय ना. अशें आमकां दिसलें की सांजचो टायम असोच जाल्लो 6:30 सुमार. फुडें कितें जातलें आमकां कळना. दोनूय सायडीन व्हाळ आनी मातयेचो रस्तो. आतां ते सायडीक वचप हे असले कंडिशन. एक आमकां वाटेर ट्रक मेळ्ळो, ऑलमोस्ट ते पेंगोंग पावता. तेका आमी देवान थारयलो बाबा हो रोड वयता खंय, पेंगोंग वयता म्हणून. कैसा है, यही ठीक रोड है म्हणपाक ओके. अशें करून पावले. अशें एक्सपिरियन्स खूब आसा. ते थोडे म्हाजे फ्रेंडूय तुमकां शेअर करतले. आमी पयलीं म्हणजे हांगाच्यान इन शॉर्ट सांगता, रूट मागीर म्हाज्यान कोणी सांगतले. श्रीनगर गेले. एक्झॅक्ट तुम्ही हांगासून केन्ना सुरवात केली, खंयच्या दिसासून स्टार्ट केली, केन्ना? आमी 9 तारखेक सकाळी आमी भायर सरले. 9 जून. आनी जो रूट आसा दामू हांगा यो, दामून आमकां रूट गायड केल्लो. तो दामू सांगतलो खंयच्यान खंय गेले ते. हांव दामोदर महाले. सुरवातीक आमी जेन्ना हांगसरल्यान बोडगेश्वराक पांयां पडून आमी आमच्या जर्नीची सुरवात केली. आनी पयलो जो हॉल्ट आहा तो आमचो आमी संभाजीनगर महाराष्ट्रा. सेकंड हॉल्ट कोटा राजस्थान. थर्ड आनी फोर्थ अमृतसर. थोडेशे सायट सीईंग केल्ल्या कारणान आमी 2 राती थंय रावले. 5वो हॉल्ट आमचो श्रीनगर हाऊस बोटीन. 6वो हॉल्ट कारगिल. 7वो हॉल्ट लेह. 8वो हॉल्ट पेंगोंग. 9वो हॉल्ट पांग. त्याच्यानंतर मनाली. त्याच्यानंतर अंबाला, सागर, हैदराबाद, ओसूर आणि कन्याकुमारी. आणि कन्याकुमारीच्यान परत बेंगलुरू एक स्टॉप आणि चित्रदुर्ग आणि आता आम्ही गोंयांत. हो आमचो रूट जालो. आनी हितून म्हटल्यार आमी अशें एन्जॉय केलें की हांगाच्यान आमी पयलीं आमी धरलें की राजस्थान आमी पिंक सिटी पळयतले म्हणून. एज पर शेड्यूल गेल्ले आमी बेगीन पावतले आनी फूल पिंक सिटी. पूण थंय आमचे टेम्परेचर आसलो 43 डिग्री. इतली गरमी आसली. सो आमी गाडयेंतलें दार उगडलें, पळय जाल्यार उब मारता. आमी ते स्कीप केले, आमी करूंक ना. करता करता आमी श्रीनगर पावले. श्रीनगर वॉज बेस्ट क्लायमेट. अशेंच धुकें पावस पडटा कसो आसलो. आनी आमी बेस्ट दल लेक म्हणून आयकलेलें. आमी स्टे कर बेस्ट गेले थंय. पळय जाल्यार एक बोट, फूल बोट भितर रातचें रावंक मेळटा. आमकां ती व्हेरी रिजनेबल रेटीक आमकां बोट मेळ्ळी. म्हणजे एक पॅलस कसो. एक रात आमी थंय काडले. आनी थंयच्यान स्टार्ट जाली जी आमची थंडी. अशी मायनस डिग्री ती करता थंडी थंडी थंडी. पेंगोंग सारके लेकाचेर पावले. थंय आमकां 1 डिग्री मेळ्ळी
पँगॉंग टेम्परेचर 1 डिग्री आसलं, सगळे कडकडटाले, चड आमकां फोटोग्राफी करूंक मेळोंक ना. ह्या पद्दतीन आमचो व्यवस्थीत टूर जालो. तरी एक्चुली टार्गेट आसलें हुमलिंगला सगळ्यान उंच हायेस्ट मोटेबल रोड इन द वर्ल्ड, पूण बाय बॅड लक आमकां तें करूंक मेळोंक ना. कित्याक बिकॉज ऑफ लँडस्लायड, आनी आमकां सांगलें की थंय वचूं नाका, 3-4 दीस तुमी शिरकातले म्हणून. सो आमी हांगा गेले, लेच्यान आमी खारडुंगला गेले. खारडुंगला इज अ वडणार एक फेमस सगळ्यान वयर तें गेले आमी. थंयच्यान परत आमी सकयल देंवपाक स्टार्ट केली. एक्चुली जर्नी आमची इतली बरी आली, आमकां सगळे स्टोन शूट म्हणजे अशें फातर पडटा ते मेळ्ळे, अशें लँडस्लायडींग पळोवंक मेळ्ळें. स्नो आंगार घेतलो, लायव्ह स्नो पडटा तो पयलो. सो ऑलमोस्ट आमी गरमी, थंडी, वारें, वादळ सगळे कॅलमिटीज फेस केल्या. सो हांव चड उलयलां, आतां हांव प्रदोशाक मातशें कितें तरी एक्सपिरियन्स शेअर कर म्हणून सांगता. म्हजो एक्सपिरियन्स सांगपाचो म्हणल्यार हांवें इतले पयस केन्नाच, म्हजें नांव प्रदोश नायक आनीक हांव सावड्डेच्यान. तर हेज्या पयलीं हांवें इतली लॉंग ड्रायव केन्ना करूं नाशिल्ली आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आशिल्लो की हांव करूं शकतलो काय ना. बाकीच्या म्हाज्या 3 फ्रेंडांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी तांणी फोर्स केलो की चल आमी करुया, आमची आतां एज जाल्ली आसा, करून उडोवया म्हणून. तर आमी जेन्ना जर्नी चालू केली तेन्ना हांगा गरमी आशिल्ली आनी जेन्ना आमी मुखार वता तेन्ना थंडी जायत गेली, थंडी इल्ली वाडत गेली. त्या प्रमाणे आमी एडजस्ट जायत गेले. जेन्ना आमी खारडुंगला पास पावले तेन्ना म्हाका असो एक्सपिरियन्स आयलो की टॉप ऑफ द मावंटन असल्या कारणान ऑक्सिजन लेवल कमी आसता आनी तेन्ना आमकां ब्रिदिंगाक त्रास जावपाक लागले. हार्डली आमी हांगा 20 ते 25 मिनटां रावले आनी थंयसरली जी सिनरी जी पळयली आमी स्नोफॉलाची, तोय एक्सपिरियन्स बरो आशिल्लो. त्याच्या नंतर आमी हळू सकयल देंवले आनीक एक ड्रायविंगाचो एक्सपिरियन्स म्हाका बरो आयलो की दोनूय सायडीच्यान स्नो, मदल्यान आयसांतल्यान आमी गाडी चलयताले, तें एक एडवेंचरस आशिल्लें. आनी अशें करून हळू आमी सकयल देंवले. अशें करून आमी कन्याकुमारी पावलो. ओवरऑल म्हाजो एक्सपिरियन्स बरो आशिल्लो. सो आतां राजेश, आमी मुद्दम खुर्च्यो, स्टोव, टेबल घेवन गेले फोल्डिंग, कित्याक आमची एक मनान एक इच्छा आसली की स्नोन आमी कॉफी करतले आनी पियातले म्हणून. सो तें ड्रीम आमी केल्लें आसा. आमी तुमकां व्हिडिओ धाडटा तो. आनी एक दामू काय आसलो, दामू ऑलवेज आमचो बरो शेफ हो, तेका एक इच्छा आसली आपूण कितें तरी करतलो आनी तुमकां दितलो म्हणून स्नो. सो दामून एक आमलेट केली आनी मॅगी केली. सो आमचें इंटेंशन फक्त 4 खुर्च्यो आनी टेबल व्हरपाचें आसलें, थंय कॉफी आनी मॅगी करून खावपाक. सो आमी केल्लें आसा. तशेंच आमी तें कॅरी केल्लें, खारो कॅरी केल्लो, बांगडो सुकी सुंगटां व्हेल्लीं, कित्याक थंय जेवण खाण खूब प्रॉब्लम जाता. सो आमी घराची याद काडून घरा कडेन फोन तुमी आयज कितें हाडला तें करप आनी खारो खावप. अशें करून आमी एक 18-19 दीस काडले, बरें एन्जॉय केलें. सो थोडें कितें उरलां तें राजेश शेअर करतलो आमकां. तुम्ही स्पेशल ते कॉफी पिवपाक खंय गेल्ले? ना, कॉफी पिवपाक आमी थंय वचूंक ना, पूण एक ड्रीम आसलें की स्नोन आमी बसतले, टेबल अशें कॉफी आम्ही रेडी करताले. आम्ही घेतली. ही आमची ड्रीम आसली. कॉफी, मॅगी आनी आमलेट. आनी कन्याकुमारी आमी बांगडो फ्राय करून खालो. बांगडे थंय मेळटा, थंय आमचे स्टोव, गॅस सगळें आसा, थंय बांगडो फ्राय करून खूब दिसांनी बांगडो खाला. एकूण कितके दिसांचो प्रवास? टोटल 19 डेज, 19 दीस जाले आयज पर्यंत. एक्चुली आमचे 21 दिसांचे हे आसले आमचे. 2 पास आमचे स्कीप जाले. टोटल कितके किलोमीटर? टोटल 9,300 किलोमिटर्स. टिल डेट ऑफ टुडे 9,300 किलोमिटर्स. एप्रॉक्सिमेट 60,000चे आमकां 70,000चे आमकां पेट्रोल लागला. 70,000चे पेट्रोल लागला. एवरेज आमची गाडी ब्युटिफूल. आनी आमी वाटेर कुरुक्षेत्र म्हणटा ते आमकां येतना सर्वीस सेंटर मेळ्ळें, पूण ते आमकां प्रायोरिटी दिली हेंच्यांनी. वचोन गाडी सर्विसांक दी. 2 वरां भितर गाडी सर्वीस करून आमकां दिली. राजेश प्लीज शेफ. हांव राजेश गांवकर, ॲडव्होकेट गांवकर फोंडेच्यान. आमी V4 आमी 4 जाण फ्रेंड, ह्या आमी एक आमचो फ्रेंड्साचो ग्रूप हो. तर V4 आमी ठरयल्लें की आमी टुराक वयतले म्हणून. आनी म्हाका खूब इच्छा आसली की हो टूर करपाचो, पूण एकट्याक हें शक्य ना हें म्हाकाय खबर आसलें. पूण सगळे फ्रेंड आपापलो खर्च करून ह्या टुरांत सहभागी जाले. विशेश म्हाका बरें दिसलें कशें की जे आमकां वाटेर जे पॉलीस आनी एडमिनिस्ट्रेशन जे लागलें तें आमकां खंयच कोणी केन्ना आडोना. वयल्यान श्रीनगराक तर आमकां जे वेळार आमी चुकले ते पॉलिसांनी आमकां गाडयो थांबोवन वाट दाखोवन प्रॉपर गायड केलें.
म्हणजे इतले फ्रेंडली आसा ओवरऑल इंडियन फिरतले जाल्यार. जनरली आमी पळयता की ट्युरिस्टांक खूब आडयतात, त्रास येता, असो आमकां खंयच एक्सपिरियन्स येवना. एकूच कडेन आमकां फक्त एक वेगळो अनुभव येयलो की एक कडेन आमी हिमाचल प्रदेशान भितर सरताले तेन्ना गेटीर आडयले आनी तो एक वेगळो पोलीस आसलो. तर तेणी सांगलें आमचे गाडयेक झेंडो आसलो, भगवो झेंडो आसलो, तो तुमी काडा म्हणून सांगलें तेणी. कित्याक नाजाल्यार तुमकां 5,000 रुपया फायन पडटली आनी गाडी आमची तुमकां सीज करतले अशें म्हणून सांगलें. पण आमी म्हटलें पळय तुमी जाय तें कर, आमी भगवो काडिना. कालांतराने आमकां मागीर तो पिनलो, आमी तो काडून मागीर विसर्जन केलो. पण तो एकच जर बॅड एक्सपिरियन्स सोडलो त्या पोलिसाचो थंयचो हिमाचल प्रदेशात. बाकी सगळे कडेन एडमिनिस्ट्रेशन सगळें बरें आसलें, रोड कंडिशन एकदम बरी आसा. प्रवास हो सगळ्यांनी करचो असो आमकां दिसता. जसो आमकां पयलीं दिसतालें की डिफिकल्ट आसा, तर गोंयचे खुबशे तरणाटे आसा, आमी तर जाणट्यान पावले आसा, 50+ जाल्ले आसा. आमी हें करूं शकता जाल्यार बाकीच्यांनी हें धाडस करचें, भायर पळोवचें, वेगवेगळे करचें कल्चर. आमी जे जे कडेन गेले थंयचे लोकल आमी फूड खावन पळयलें. म्हणजे हिमाचल प्रदेश आसूं जावं कन्याकुमारी आसूं, सगळे कडेन आमी वेगळो कल्चर अनुभव घेतलो. आनी एक म्हळ्यार आमी जरी फ्रेंड आसले, ह्या 18-19 दिसांक आमी सामके एक फॅमिली, एक बॉन्डिंग जाल्लें आसा. आमी झगडले, म्हणजे खूब खेळ्ळे, हांसले नाचले आनी ताका लागून आमकां फॅमिली पासून वेगळे आसा अशें केलें दिसलें ना. सो ट्रीप करतले जाल्यार अशे तरेन एक जावची असो सगळ्यां कडेन इच्छा आसा. टोटल स्टेटी 14 एक युनियन टेरिटरी, 14 स्टेटी आल्यो, 14 स्टेटी. सो सगळ्यान बरी स्टेट म्हाका लागली ती हिमाचल प्रदेश. कित्याक आनी बरे पोलायट लोक, रिस्पेक्ट दिता. बारीक बारीक ते धाबा आसा, म्हणजे आमी धाबा म्हणटा थंय तुका कितें तुवें वचपाचें, एक च्या काड, एक कितें बिस्कीट काड खा आनी येतना सांग तुवें कितें खालां तें, तितलेच पयशे घेता ते. आनी एक म्हाजो एक्सपिरियन्स, पँगॉंग म्हाजे पावच उरले आनी आमी येयले 8 किलोमिटर येयले आनी जेन्ना भायर वचून बील फारीक करता पळयत जाल्यार म्हाजी पर्स ना. सो आतां कितें परत वचपाक बॅड रोड. आमी आतां पळयत जाल्यार ते आमी होम स्टेन रावले, जी गाडी परत येता आनी हात दाखयलो राव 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 करून. आनी एक्चुली ती होम स्टे बंद करून ते फंक्शनाक वचपा आसले. तेणी आमच्या खातीर भायर एक नंबर बरयल्लो, समज येयले जाल्यार कॉन्टॅक्ट करपाक. तेणीन काडले आनी आमचे पोज आमच्या हातीन दिले. भितर जवळ जवळ 14-15 हजार रुपया कॅश असले, प्लस ID, लायसन्स सगळे. इतले सिन्सियर लोक व्हेरी रेअर मेळटा. आनी हिमाचलान खरेंच अशें म्हाजो 2दा एक्सपिरियन्स बरे लोक मेळटा. आनी हेच तर गोंयान जर तर बीच सायडीन जर तर कितें शेणलेले मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. हांव त्या खातीर मागता गोंयकारां कडेन, जर तर ट्युरिजम वाडटलो, यू शूड बी व्हेरी फ्रेंडली विथ द ट्युरिस्ट. तांकां कोण कस्टमर आसा पळय ताका खरेंच एक रिस्पेक्टान उलोवंक जाय. आयज आमी एक्सपिरियन्स घेतला, ब्युटिफूल एक्सपिरियन्स. आनी एक महत्वाचा प्रश्न म्हणजे तुम्ही 19 दिवसांचं हे भारत भ्रमण केलं. हय, या एकूण जी परिस्थिती पहिले वेगवेगळे अनुभवले, तिथून तुम्ही गोयच्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता? राजेश सर. बेसिकली आमी भायर जी परिस्थिती पळयली तर गोंयान आमी तशें न्ही, नैसर्गीक दृश्ट्या खूब समृद्ध आसा. आमी उगडे नागडे अशे दोंगर पळयले, जे झाडां पेडां कांय ना. अशी परिस्थिती पळयली की उदक तोंडान घेवपाचें ना, अशी परिस्थिती आमी पळयल्ली आसा. म्हणजे आमी घोट सुद्दां घेतले सुद्दां जाल्यार बाबा आसो घोट, फक्त तोंड धुवेन रावया, इतलें वायट तरेचें उदक आसा, इतलें वायट तरेचें वातावरण आसा, हवामान आसा. देवाच्या कृपेन ही परशुराम भुमी आसा, तर ती गोंयचें नशीब म्हणपाचें. आमी जे भाग्यवान आसा तेच गोंयांत जल्माक येयले अशें आसा. सो हेजो न्ही नैसर्गीक जी आमकां दर्शनां देवान दिल्ली आसा तिचो आमी सांबाळ करपाक जाय. आनी जाल्यारूच आमी ही टिकोवंक शकतले. भायल्या आनी जर आमी गोंयकार भायर गेले जाल्यारूच आमकां हें कळोवंक शकतलें. आमकां हांगसर आसा म्हण हेजें म्हत्व आजून खबर ना, म्हणून आमी हेजी टिकोवपाची कमी प्रयत्न करता. तो प्रयत्न गोंयच्या लोकांनी वाडोवपाक जाय असो म्हाका दिसता. आनी आमकां तसो ओवरऑल टोल रोड जे आमी टोल भरतात जवळ जवळ आमकां 14,300 रुपया टोल पडलो. 14,300 रुपयाचो आमकां टोल मेळ्ळो. आनी तितून आतां सांगपाचें म्हटल्यार एक 2-2 किलोमिटराचेर हे आसता, कॅमेरा आसता, स्पीड कॅमेरा. आमी तशें केलें, आमकां 1-2दा टण करून स्ट्रायक जालें. मागीर म्हाज्या लक्षान येयलें की एक ऍप आसा रोड राडार म्हणून. ते जर तर एप्लिकेशन तुमी घेतलें जाल्यार एक 500 मिटर पयलीं तुका मेसेज येता, फुडें 60 स्पीड लिमीट आसा, फुडें 80 स्पीड लिमीट आसा, फुडें 120 स्पीड आसा. सो आमी अकॉर्डिंगली 80 म्हणटा आमी 80 केले, 60. सो आमकां चलन म्हणटा तो खंयच पडोंक ना. सो इतले बरे हायवे, मॅक्सिमम स्पीड 140, 150 अशी चलोवपाची. आमकां प्रॉब्लम कांय ना. गाडयेन सपोर्ट दिलो, फ्रेंडान सपोर्ट दिलो, तसोच आमच्या फॅमिलीन आमकां आशिर्वाद दिलो. देव बरें करूं. तुम्ही असं